Hello, my name is Valuma and I'm 4th level gymnastics and I'm in 5th standard and I got all silver for the competition. Okay, so how was the experience in this competition? It was so good. Okay, and how many medals you have won? I got 3 silver medals. म्हजें नांव जॉन फेर्नांडीस. हांव सेरेना तो डॅडी. आमचें जिमनास्टिका काडून म्हणजे बेबी सारकें जायत इम्प्रूव जाला आनी तेका हायपर एक्टिविटी बी आशिल्ली ती सारकी भरपूर कमी जाल्या आनी ती आमकां आनी इतली सुद्दां बरें पडला. आनी सुद्दां भुरग्यांक सुद्दां रेफर बी केल्यात आनी तें इतलें बरें पडटा तें आमकां केन्ना खबर नाशिल्ली आनी ती तेणी आमकां सरान आमकां मॅडमीन आमकां भरपूर गायडन्स दिला. ते कितें ऑटिझम आशिल्लें ती सुद्दां तसली भुरग्यांक तांकां सुद्दां तें बरें पडटा जिमनास्टिक्स. इतलें तें जिमनास्टिक्स बरें पडटा. सो हांव मातशें तुमचे हे मद्दतीन लोकांक सांगपाक सोदतां की मातशें हें जिमनास्टिका मागीर लोकांनी इल्लें सिरियस घेवचें आनी आमच्या गोंयच्या सरकारान सुद्दां हें मातशें आनी जाता ते पेक्षा आनी प्रमोट करचें म्हणून. Hello, my name is Kristen. I feel proud myself for got such medals. I got 4 silver, 2 bronze. And I'd like to thank GPC Goa. हॅलो, म्हजें नांव अभिजीत डेरे आनी हांव जिमनास्टीक ट्रेनिंग सेंटराचो हेड कोच आसा. सो रिसंटली आमचे भुरगे 3rd ऑल इंडिया लेवल वायज जिमनास्टीक कॉम्पिटिशनाक गेल्ली जे हैदराबादात जाल्ले. अरावंड 20 स्टेट्स आशिल्ले. तितूंतले आमचे भुरग्यान 32 गोल्ड हाडला, सिल्वर 101 हाडला आनी ब्रॉन्झ 68 हाडला. सो अरावंड टोटल 201 मेडल हाडला टोटल आनी ऑल हितून आमी 4th प्लेसान आयला. ओके, खंय जाल्लो इव्हेंट? हैदराबाद जालो. आनी कितें सांगपाक शकता इव्हेंटा बद्दल? आनी कितें सांगपाक शकता काय म्हणटा इव्हेंटा बद्दल? इव्हेंट खूब बरो आहलो आनी आमच्या भुरग्यांक सुद्दां जाय ते एफर्ट्स घालून बरे मेडल सुद्दां हाडला आमचे हेज्या खातीर GTC खातीर. म्हजें नांव रामचंद्र केणी. हांव ह्या संस्थेचो ट्रेजरर जावन आसा. डेरे फॅमिली म्हळ्यार जाता ते आमकां गेल्या वर्सा एप्रोच जाले की तांकां जागा दिवची हांगा आमचे संस्थेन की हे जिमनास्टिक्साचे भुरग्यांक ट्रेनींग बरे भशेन कित्याक तांकां हो जागो आमगेलो पळोवपा आयलो तेन्ना खूब आवडलो. आमकांय दिसलें की आमची ही संस्था आसा ती चड करून आमचे शैक्षणीक क्षेत्रानूच आसा. वेगळे म्हणजे कल्चरल हे आमी क्लासीस वेगवेगळे घडोवन हाडटात. डान्स क्लास म्हणा, संगीताची, तबला, पेटी हे सगळे तातूंत एक स्पोर्ट्स एक्टिविटी एक प्रकारची जावची अशें आमकां खूब दिसतालें. तें आयलें आनी आमकां दिसलें की ते बरे भशेन फुडें व्हरूंक शकतले म्हूण तांकां दिवपाचें आमचें एकमत जालें. ताजें कॉम्पिटिशन जें जालें आनी म्हाकाय खबर नाशिल्लें तें वचून आयलें इतलें तांकां थंय जें हें मेळ्ळें सक्सेस मेळ्ळें आयकून खूब बरें. म्हजें नांव अंकिता लोटलीकर. हांवें म्हज्या चल्याक हांगा घाला तर 3 वर्सां जालीं. बरो एक्सपिरियन्स आसा. टिचर्स वेल ट्रेन्ड आसात आनी टिचर्स ट्रेनिंग बरी दितात. Raksha Bandhan is here and the search for the perfect Rakhi ends now. Visit Sri Bhavani Traders in Margaon, Goa. We have the biggest variety of Rakhis from traditional threads to fancy designs for every brother and sister. Why pay more? Get the best wholesale rates in town. Celebrate this bond of love with the best Rakhis in Goa. Find us opposite Jamia Masjid, Shop P3B4, Malbhat Height. Call now 9860160549. Sri Bhavani Traders. Subscribe to our YouTube channel and follow us on our social media platforms for the latest updates and content.